आंबेली चालू आशिल्ले GSPL फुटबॉल सर्तीत साळगांवकारान बार्देस FCक एका गोलान मारले। उमेश हरिजनान जैतिवंत गोल मारलो। दुसरे वटेन चलयांच्या मॅचीत चिचिनी एंजल्सान स्कायला स्ट्रायकर्साक 2 गोलांनी हारयले। दोन्ही गोल मार्लेट कार्दोजान मारले। Jersey number 17, Senson Pereira, jersey number 4, Gilbert Oliveira, jersey number 37. Sporty look. We have our volunteers around. You can purchase a coupon and be the lucky one for this evening to win the Suzuki Jigsaw. To Tanesh Simoes to please be on the ground. Shoot! Yes, yes. Go, Mallet, go! दवर्ले पंचायत कप फुटबॉल सर्त येजमान स्पोर्टिंग क्लब ऑफ दवर्ले जिखले। आयतारा जाल्ले फायनलींत दवर्लेन मडगांव स्पोर्ट्स क्लबाक 2 आड एका गोलान मारले। आज हे फुटबॉल फायलीचे उद्घाटन करतलो। बालून सोडून करतलो। Thank you, sir. आमचे मोदीगत असतात शकील अहमद, अमाता, अमीर आणि गुलाब उत्तर देऊन येतात। जर्सी नंबर 19 Alfred Norola, jersey number 14. तसेच आता फुलादोत्तर देऊन एका दुर्घटना पाऊल इतल्याने बुलेटिन हांगाच सोंपता। ह्यो खबरो तुमकां प्रुडंट ॲप, ट्विटर, फेसबुक आनी प्रुडंट वेबसायटीचेर लायव्ह मेळटात। प्रुडंटाक फॉलो करीत रावात। नमस्कार।